आकाशवाणी पणजी वीर जवान. नमस्कार आणि येवकार. आकाशवाणी पणजी घेवन येता निवृत्त जवानांच्या जिविताचेर आणि कार्याचेर उजवाड घालपी मुलाखतींचेर आधारित वीर जवान. आयच्यो वीर जवान मेजर डॉक्टर पद्मिनी प्रभुदेसाय. तांचेकडे उलयतात गोंय पुलीस खात्याचे निवृत्त जनसंपर्क अधिकारी, होम गार्ड्साचे आदले कंपनी कमांडर आणि गोंय सरकारच्या माहिती आणि प्रसिद्धी खात्याचे निवृत्त माहिती अधिकारी जॉन आगियार. नमस्कार, जय हिंद आयकुप्यानो. हांव जॉन आगियार तुमकां वीर जवान कार्यक्रमान माये मोगाचो येवकार. आमचे बरोबर आज आसात मेजर पद्मिनी प्रभुदेसाय. मेजर प्रभुदेसाय भारतीय सेनेन आर्मी मेडिकल कोरान डॉक्टर म्हणून, मेडिकल ऑफिसर म्हणून तिणें वेगवेगळ्या जाग्यांचेर देशांत काम केलां. येवकार तुमकां मेजर दोतोर प्रभुदेसाय. थँक्यू सो मच. आमच्या ह्या कार्यक्रमान म्हाका सांगात तुमचें एज्युकेशन खंय जालें? मेडिकल एज्युकेशन गोंयांतूच जालें? येस, हांवें फोंड्यान सेंट मेरीजान 10th, ताचे मागीर GVMसान 12th करून गोवा मेडिकल कॉलेजांतल्यान म्हजी ग्रॅज्युएशन कंप्लीट केल्लें. वर्स 2005 हांव पास आउट जाल्लें. तेच वर्सा आमच्या कॉलेजीन MODंतल्यान मिनिस्ट्री ऑफ डिफेन्सांतल्यान एक बायल आयिल्ली. तेणें आमकां सांगलें की दीस इज एक ऑपॉर्च्युनिटी आसा तुमच्या सगळ्यांच्या समोर, तुमकां जाय जाल्यार तुमकां घेवं येता. दॅट्स हाव आय रीच दी आर्मी. मागीर तुमकां आर्मी बद्दल कितें पयलीं खबर आशिल्ली काय अकस्मात सडनली अशें जालें? ना, हॅव्हिंग अ व्हेरी नॅशनलिस्ट बॅकग्रावंड, आर्मी म्हणजे कितें तें खबर आशिल्लें. आर्मीन डॉक्टर आसतात हें खबर आशिल्लें, कारण अशें तेन्ना बॉर्डर पिक्चर बी आसताले, तातूंत दिसतालो की हांव दोतोर आसता म्हणून. बट ताज्या भायर व्हडलेंशें आर्मीन कितें आनी कशें आसा हाजें व्हडलें ज्ञान नाशिल्लें. आर्मी इज अ ग्रेट, म्हणजे खूब बरें एक इन्स्टिट्यूशन, एक बरें ऑर्गनायझेशन. तातूंत काम करून म्हाका पर्सनली खूब चड फायदो जाल्लो आसा एट अ पर्सनल लेवल. प्लस मागली वर्सां हांवें आर्मीन रावलें, वीच आय हॅड द गूड ऑपॉर्च्युनिटी टू बी देर. वर सम ऑफ द बेस्ट इयर्स ऑफ माय लायफ. सिलेक्ट जातकच मागीर तुमकां ट्रेनिंग आसता? येस, सो ट्रेनिंग पार्ट देन हॅपन्स लेटर. आमी वता लखनौ. लखनौवात आमचे ट्रेनिंग स्कूल आसता. पूण इमिजिएटली तुमकां रँक्स मेळटात? वी जॉयन एज लेफ्टनंट्स इफ वी आर डुईंग इंटर्नशीप. जर आमी इंटर्नशीप केल्ली ना जाल्यार आर्मीन लेफ्टनंट हो रँक आसता. डायरेक्ट कॅप्टन आसता. आनी जर तुवें इंटर्नशीप कंप्लीट केल्या जाल्यार डायरेक्ट कॅप्टन जाता. बरें, आतां तुमकां आर्मीन फक्त मेडिकलाचेंच सगळें सांगतात, म्हणजे कशें सोल्जर हें बी, बट अदरवायज कॉम्बॅट ट्रेनिंग बी दितात काय म्हणून? एब्सोल्युटली. आर्मीन तूं गेलो म्हणजे तुका बेसिक कित्याक इन एमर्जन्सी समज एब्सोल्युटली, म्हणजे यू हॅव टू एटलीस्ट नो की बाबा फाल्यां तूं गेलो ना हांव डॉक्टरीच करतलो म्हणून असो मनीस बसूंक शकना. थंय ट्रेनिंग तुका सगळ्या फिल्डांनी आसता. मॅन मॅनेजमेंटांनी आसता, तुका कॉम्बॅटांनी ट्रेनिंग आसता, फायर आर्म ट्रेनिंग आसता, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रेनिंग आसता. बिकॉज अल्टिमेटली यू आर गोईंग इन टू अ सिस्टम. The system is already in place. SOPs are in place. Now you have to learn to how you have to function there. And आमी हांगा GMC जेन्ना पास आउट जातात, we learn to be doctors. And to become an administrator, तुका I think because you are joining at a officer's rank, so it takes a lifetime I would say, but still we learn that. That's how we join the units. Then we get posted from Lucknow. We get posted to different places. तुमचे खंय खंय जालें पोस्टिंग? म्हजें फर्स्ट पोस्टिंग जालें आसाम रायफल्सान. म्हजो युनिट आशिल्लो 30 आसाम रायफल्स. वॉज फर्स्ट इन नागालँड अँड देन द युनिट मूव टू मणिपूर. देर आफ्टर आय केम टू पुणे. 2 वर्सां काडून मागीर आय वेंट टू पंजाब. अँड इन पंजाब पुणे आर्म फोर्सीस मेडिकल कॉलेज आसा? आय वॉज इन अ युनिट. इन माय करियर मोस्ट ऑफ द टायम इन द आर्मी आय वॉज पोस्टेड एज द रेजिमेंटल मेडिकल ऑफिसर. हाजो अर्थ की बाबा फूल युनिट आसता आनी त्या युनिटान एक डॉक्टर आसता, तो हांव आसतालें. सो आरएमओ. सो आरएमओची पोस्टिंग्स काडिल्ली आसा हांवें पयलीं नागालँड, मणिपूर आनी पुण्याक. ताच्या मागीर आय गॉट पोस्टेड टू अ फील्ड हॉस्पिटल इन पठानकोट इन पंजाब. अँड दॅट्स वेर आय पुट अप माय पेपर्स. आय थॉट आय शूड मूव आउट ऑफ दी आर्मी. सो दॅट वॉज माय करियर इन दी आर्मी. व्हेरी शॉर्ट, व्हेरी स्वीट. आतां तुमी एक बायल मनीस इन द आर्मी
वॉज इट चॅलेंजिंग? वॉट वॉज द चॅलेंजेस? See, I'll tell you how. Between other services and branches and AMC, there's a difference. Medical core and बाकीच्या branches intake of women officers as such came in 92. They became permanent commission in 2020 and got command roles in 23. That is only 2 years ago. But in the AMC, women officers have been there since 1958 and they have promotions like male officers and they also have command roles right from the beginning. कारण डॉक्टराचे काम हे स्त्री किंवा पुरुष असे बघून जायना. दॅट इज स्किल, टेक्निकल नॉलेज. सो दॅट्स हाऊ women have been there. So when I went into the army as a doctor, I had to not break any glass ceilings. I had like a proper runway laid out for me and I had to just काय do my असे work. त्रास किंवा असे Nothing, डिफिकल्टी? absolutely nothing. We had good roles which were defined for us. पण ते दादल्यांक बी बायलांकडे येवपाक तसो काय प्रॉब्लेम आसता. पळय आतां वेन आय जॉयन्ड इन दी आसाम रायफल, आय वॉज देर. हांव जेन्ना फर्स्ट ज्या जाग्यार गेल्लें नागालँडान, इट वॉज नॉट अ व्हेरी, इट वॉज अ नायस, इट्स अ स्मॉल टावन आनी थंय जे युनीट आशिल्ले तातूंत तांची बायलांय आशिल्लीं, भुरगीं आशिल्लीं. इट वॉज अ फॅमिली स्टेशन फॉर दॅम. थंय खूब फावटी दादले बायलांक आपले प्रॉब्लेम दाखोवंक भिडेतात किंवा ओपन अप जावपाक भिडेतात. इट इज द सेम वे विथ बायलां जेन्ना ती दादल्या डॉक्टरां कडेन वता. बट द इशू इज वन्स तो हें जाता न्ही, मनशाचो तुजेर विश्वास बसता, डॉक्टराचेर विश्वास बसता, डॉक्टर हो देव कसो आसता मागीर. सो दॅट अल्टिमेटली आय हॅड नो प्रॉब्लेम्स इन द युनीट अँड नो सच थिंग्स. आतां पळय, आतां बाकीच्या रेजिमेंटांनी बायलां आसात. इवन कॉम्बॅट रोलान अजून आर्मीन ना, बट इन एअरफोर्सान नेव्हीनूय आसा. फायटर पायलट्स ती गेल्यात. म्हणजे बायलांची भुमिका कशी विकसीत जाला इन द डिफेन्स सर्विसीस? आणि लष्करी म्हळ्यार लैंगिक समानताय म्हळ्यार जेंडर इक्वॅलिटी, ताजे बद्दल तुमचें मत? सी, इन मेनी कंट्रीज, दॅट इज द UK, US, ऑस्ट्रेलिया, इस्रायल, कॉम्बॅट रोल्सान ग्राउंड फोर्सीसाचेर म्हणजे आर्मींतूय बी बायलां आसात. आनीक UN रेग्युलेशनूय पडटा बाबा बायलां वचपाक शकतात. पण इंडियन आर्मीन आजून ते सुरू जाल्लें ना. ओवर द टायम विथ टेक्नॉलॉजी कमिंग इन अँड थिंग्स चेंजिंग, वॉर्स कशी आतां झगडटात हें बदललां. In the World War II also, ciphers, many times, there were the women who were breaking them. Now also there is a lot of cyber warfare, there is a lot of security breaches, there is a lot of sleeper cells, intelligence. In all these roles, women can help. आणि आता जर इंडिया does not recruit women, then 50% लोकांक तू कन्सिडर सुद्धा करना, बिकॉज दॅट्स द पॉप्युलेशन. जर तू 50% बायलां आसा तांकां तू कन्सिडरूच करना जाल्यार कितलो व्हडलो एक पॉप्युलेशन म्हणजे इतलो व्हडलो रिसोर्स यू आर लेटिंग गो. सो आय फील दॅट टेकिंग इन टू क्यू द चेंजिंग स्टायल ऑफ वॉरफेअर, वुमन शुड आयडियली हॅव. बट आय विल ऑल्सो से दॅट एट द सेम टायम की बाबा एक पर्सेंटेज भरपाक जाय म्हणून कोणाकूय घेवप, दॅट इज नॉट रायट. लायकी आसली, जर तुका विलिंगनेस आसा, लायकी आसा, वाय नॉट. तुमचें वैजकी प्रशिक्षण तुमकां आर्मीच्या वातावरण, डिफेन्साच्या वातावरणान कशें फायदेशीर ठरलें? म्हजो रोल प्रायमरीली डॉक्टराचो आशिल्लो. डॉक्टराचें काम बरें केलें, म्हजो 90% वर्क सोंपलो. ओके. आनी आमचें ट्रेनींग, आय विल से माय अल्मा मॅटर GMC गोवा मेडिकल कॉलेजीन इतलें बरे तरेन जाल्लें आशिल्ली तयारी की म्हाका तातूंत केन्नाच प्रॉब्लम आयलो ना. अदर थिंग्स लायक जर तुका एडेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज पडटा, खंयच्या ऑफिसर मेसाची, खंयच्या स्टोर किपींग अप हे स्टोर, सम बोर्ड्स, सम मॅन मॅनेजमेंट, दॅट यू कॅन ऑलवेज पिक अप अँड डू वेल. तातूंत प्रॉब्लम नासता. अल्टिमेटली एज अ डॉक्टर इन द आर्मी, no army, navy, air force, know your technical skills well and you are through living a good life. तुम्ही मेजर आशिल्ली, तुम्ही मेडिकल ऑफिसर आशिल्ली. तुमची वैजकी कर्तव्य आणि लष्करी अधिकारी म्हणून तुमच्या जबाबदारी मदीं कसो समतोल तुम्ही दवरलो? As a army officer role, when I'm wearing the uniform, my primary role in the unit is to look after the health and welfare of all the people in that unit. सो वेन आय से दॅट न्ही, म्हणजे कशें आतां तूं खंयचें पिक्चर पळयता वॉराचें, जाल्यार कोण मनीस बाबा थंय इज डायींग अँड देन वी गेट हिम बॅक अँड समवन हू इज लुकींग आफ्टर हिम, म्हणजे ताका बँडेज करता किंवा ताका वाचोवपाचें करता. दॅट इज द डॉक्टर्स रोल म्हणटा तशें. पूण त्या भायरूय बी द वॉर इज येदेशें. ओके. बट मोस्ट ऑफ द टायम वेल द युनीट स्टेशन, युनीट कितें करता थंय डॉक्टराचो काम आसता. सो ते हेल्थ एंड सॅनिटेशन कशें आसा बाबा, तांच्या फॅमिलीजांक पळोवपाचें काय, कशें पळोवपाचें, कितें करपाचें, लायजनिंग विथ बाकीचे ऑथॉरिटीज जे पयस आसात, लागीं आसात, तांकां एडवायस. लायजनिंग म्हणजे कशें आतां हांव डॉक्टर, म्हजो युनीट आसा, हांव नागालँडान किंवा मणिपुरान बसला, म्हाऱ्यान बाकीचे रिसोर्सीस खंय आसा, लागीं डॉक्टर्स आनी खंय आसा. जर म्हाका फाल्यां मास कॅज्युअलिटीज इवॅक्युएट करूंक जाय जाल्यार हांवें खंयच्यान गाडयो हें करूंक शकता, कोण लोकां कडेन आय कॅन गो. सो आतां हांव सपोजींग हांव आशिल्लें एमके कडेन इन मणिपूर, जाल्यार
जाल्यार लागीं खंय आशिल्लें तर रिम्स इम्फा, थंय वचून कोण डॉक्टर्स आसता, कोणा कडेन इमर्जन्सी कॉन्टॅक्ट करप आसता, कितें ना, दॅट लायझनिंग इज एक्सपेक्टेड फ्रॉम, अगेन वॉट इज एक्सपेक्टेड फ्रॉम मी, माय हॉस्पिटल शूड हॅव ऑल द रिसोर्सीस दॅट आर निडेड फाल्यां कितेंय जालें जाल्यार. सो कंटिंजन्सी मॅनेजमेंट, ऑल दॅट आय हॅव टू लुक आफ्टर. आय हॅव टू ट्रेन द पीपल हू आर अंडर मी. खंयचे म्हजे नर्सिंग ऑफिसर्स असलेत, खंयचे नर्सिंग असिस्टंट्स असलेत, कोण बॅटल फील्ड नर्सिंग असिस्टंट, तांचे सगळ्यांचे ट्रेनिंग कितें सगळें सारकें आसा काय ना टकाटक हांवें पळोवपाक जाय. सो दॅट वॉज अ कायंड ऑफ जॉब दॅट आय हॅड टू डू. बिसायड्स दॅट, एज अ आर्मी ऑफिसर, ऑल ऑफ दीज आर माय मेडिकल रोल. आतां एज अ आर्मी ऑफिसर वॉट एम आय एक्सपेक्टेड टू डू, की बाबा म्हज्या युनिटान हें सगळें हांवें म्हज्या हॉस्पिटल सारकें आसा म्हण पयलें. आतां म्हज्या युनिटांतले लोक आसात, तांचे बाबा मनान कितें चल्लां, कशें आसात ते, एवरी वन इज हॅप्पी ऑर नॉट, कोणाक दुखता कितें, कोणाक कोणी त्रास करता, दॅट ऑल्सो आय हॅव टू फायंड आउट. So I have to interact with people in a multitude of ways. So that is the defined role for me. Anything that I do more than that is. ना हांवें पळयलां की डिफेन्सान स्पेशली इन आर्मी मेडिकल कोर ऑफिसर्स पळय आसा डॉक्टर्स, देव गॉन बियॉन्ड देअर मेडिकल ड्युटीज अँड हेल्प सोल्जर्स. Absolutely. आतां हालींच फाटींच एकटो मेजर आय थिंक ही गॉट किर्ती चक्र, ताणें उज्यान वचून Right. And evacuate केल्ले. इवॅक्युएट केलें. There is one more lady officer, Army Medical College doctor. She has worked with para SF. Yes. तिने कॉम्बॅट रोलान पार्ट घेतलो. सो इवन मेडिकल ऑफिसर्स आसा दे आर गोईंग बियॉन्ड देअर. See, once you're in a unit, you can't say, I'm a doctor, Baba, I will do only this much. Then you're a part of a team. You cannot say, की ना बाबा हें म्हजें काम हांगा सोंपता. म्हाका सांगात, सैनिकांच्यो वैजकी गरजो आनी लश्करी जिणेची मागणी हाचो कसो समतोल दवरतात? जे आर्मीतले किंवा खंयच्याय डिफेन्स फोर्सांतले जे SOPs आसतात तातूंत सगळे लोकांक की बाबा इतले इंजरीज जातले, इतले लोक फीट आसतले, इतले अनफीट आसतले, हाजे ऑलरेडी अकाउंटींग फॉर केल्लें आसता. वी आर गॉट व्हेरी स्ट्रिक्ट SOPs, ते SOPs फॉलो करता आनी दॅट्स हाव इट गोज. इन द आर्मी यू फॉलो द रुल्स. तुम्ही हाताळिल्ल्या एका खाशेल्या आव्हानात्मक केसीचें वर्णन करशात तुमी? देर इज नो वन इन्सिडंट जे हांव तुका अशें सांगूं शकता, बट अबाउट अ पिरियड ऑफ टायम दॅट हॅपन. आनीक दीस इज समथींग जे गोंयान रावन म्हाका हरशीं केन्ना कळचें नाशिल्लें. जर हांव गोंयान दोतोर म्हण आशिल्लें जाल्यार म्हाका तें केन्नाच कळचें नाशिल्लें. सो आमी नागालँडान आशिल्ले, हांवें तुमकां सांगलें, नागालँडान आमी एका फेरली ओके टावनान आशिल्लीं आनी आमी वतालीं सावथ मणिपूर. युनिटाचो मूव आयिल्लो आनी म्हाका एक 8-9 म्हयने म्हजी सर्वीस उरिल्ली त्या युनिटान. आनीक अशें आशिल्लें की आतां ना तूं बायल मनीस, तुका आमी घेवन सावथ मणिपुरान वचूंक शकना. वी आर गोईंग टू द बॉर्डर, वी वील नॉट टेक यू. अँड आय वॉन्टेड टू गो. सो आय अप्रोच्ड माय CO. आय टोल्ड हिम, आय सेड, सर अशें आसा, म्हाका वचूंक जाय. आमी हांगा 2.5 वर्सां काडल्या युनिटा बरोबर म्हजो बरो रॅपो आसा. जर तुमकां कांय लायबिलिटी दिसना म्हाका व्हरून थंय, म्हाका व्हरप म्हणजे लायबिलिटी जायना, जाल्यार तुमी म्हाका घेवन वचा, आय एम विलिंग टू गो. अँड सर वॉज ग्रेशियस इनफ, आय वूड से. तो घेवन म्हाका ही टूक मी इन सावथ मणिपूर, वेर नो लेडी ऑफिसर हॅड सर्व टील दॅट टायम. आनीक तुमी जर मॅप काडून पळयशात जाल्यार एक खुगा डॅम हो आसा, थंय पर्यंत रस्तो येतालो आनी ताजे सकयल सगळो असो नॉन टार्ड रोड आशिल्लो. अँड टील अ पोस्ट कॉल्ड बाहेंग पोस्ट. आमच्या पयलीं थंय युनिट आशिल्ली, तातूंत त्या लोकेशनाचेर परत अटॅक जाताले. कित्याक जाताले, कशें जाताले, हाजे खूब हें केल्लें, पूण जातालें. आनी आमचो CO गेलो म्हणपालो, कांयच भिवूंक नाका, कोणूच भिवूंक नाका, सगळें सुशेगाद रावत, एवरीथींग वील बी फायन. आमी थंय वचून एक 15-20 दीस जाल्ले आनी हांवें असो जागो पळोवंक नाशिल्लो. इट इज लायक ट्रायबल एरिया. ट्रायबल एरिया म्हणजे आमी चिंतता कशें एक रानशें आसतलें, बट इट वॉज रेंजीस ऑफ हिल्स फुडेन. आनीक तातूंत 3 ते 4 गांव आशिल्ले. इतली थंय गरिबी आशिल्ली की बर्ड फ्लू जावन तांचे थंय रानांतली ती हें मेल्ली, सवणी बिवणी आशिल्ली ती, तांचे कोंबडी बी मेल्ल्यो, तांचे कडेन जेवणाक खाणाक अँड इवन मेडिकल फॅसिलिटीज बी नाशिल्ली. थंय आमचे कडेन पेशंट खूब पयसल्यान बी येताले आनी आमकां कितें तरी परतें दिवंक जाय म्हूण कोण तांतयां घेवन येताले, 4 गड्डे घेवन येताले, कोंबडे घेवन येताले. दॅट कायंड ऑफ गरिबी वॉज देर. आनी वी वर ग्रेट, मिनींग आमचे कडेन खूब रिसोर्सीस आशिल्ले तांकां हेल्प करपाक. फॉर वॉट एवर रिजन्स दॅट थिंग political asu, whatever, I am not aware of that, and I got to go in that area. Now once I went there, आमी 15-20 दीस थंय रावली, 1 म्हयनोभर जालो. ते गांवाचे जे सिनियर्स लोक आशिल्ले ते आयले आमच्या युनिट एरियान आनी तें म्हणपालें की पयल्या युनिटाच्या पेक्षा तुमी खूब वेगळे आसात, सो आमकां तुमच्या बरोबर एक जॉयंट प्रोग्राम करपाक जाय. सो आमी जॉयंट प्रोग्राम करपाक सर एग्रीड.
आनी अल्टिमेटली थंय आमचो देव म्हणजे सीओ आसता. आनीक सर अग्रीड बरें मागीर चल प्रोग्राम बिराम करया. आमचो बँड आशिल्लो, आमचो बँड केलो. तांणी थंय नॉर्थ इस्टान देर इज अ व्हेरी नायस म्युजीक कल्चर. सो तांचो बँड आशिल्लो, आमचो बँड आशिल्लो, एवरीथींग सगळें दवरलें. आतां तांचो जो गांवाचो जो व्हडलो आशिल्लो न्ही, तो घेवन एक ड्रेस घेवन आयलो. तांची शॉल आनी एक तें स्कर्ट आसा तांचो, मेखलान चादर. तो म्हणपालो, तुमची जी दोतोर आसा मॅडम, आमी केन्नाच बायलांक युनिफॉर्मान पळोवंक ना. ती मॅडम आमचो ड्रेस घालून येतली जाल्यार ताणें म्हाका तें दिलें आनी इयरिंग्स आनी तांचें तें ज्वेलरी की मॅडम घालून येवपाक जाय. आनी आमी तें आतां कम्युनिटी हॉलान सगळें सेक्युरिटी अरेंजमेंट, कारण आतां बाबा इतले थंय लोकांचेर अटॅक जाताले आनी कितें जातालें, भिवन वता की ना मनीस, केन्ना कितें जायत यू डोंट नो. सो अर्द्या हातून सगळ्या भागान आमच्या एआराच्या जवान बशिल्ले आनी दुसऱ्या सायडीन सगळे गांवचे लोक बशिल्ले. आनी आय एंटर्ड, बाकी सर बी एंटर जाले. आय एंटर्ड विथ दॅट ड्रेस आनी म्हाका इतल्यो ताळयो आनी इतले फुटींग. वी वेंट देर अँड इट वॉज लायक अ आजुनी गूज बम्स मोमेंट म्हणटा तो. वी डिडंट नो वेदर वी शूड बी स्कॅर्ड ऑफ ऑल द शाउटिंग ऑर क्लॅपिंग, बट द कायंड ऑफ रिस्पॉन्स दॅट वी गॉट इन दॅट विलेज अँड द कायंड ऑफ goodness that we got from the village was exemplary. As a doctor, I know that everyone wants ki baba army वचून कितें तरी वीरता, कोणे तुका मारलें, कोणे तुका हें केलें. But I think there was so much goodness that we could do in the village in the form of just simple goodwill was immense. So, and as a doctor, I think विसरपासारखो अनुभव. I cannot forget it. So it was amazing. I think the army took me to different parts of the Burma border. I have seen, जेन्ना आमी हांगा बसून म्हणटात न्ही ना, आय नो वॉट इज रिमोट, आय नो वॉट इज ट्रायबल, आय नो वॉट इज डिफिकल्ट टू रीच. नो, यू डोंट नो, यू शूड गो देर अँड सी. सो दॅट्स वेन यू रियलायज दॅट्स हाव इट इज. म्हाका सांग, गोंयकार गोंयचे भायर गेले म्हणटकच 2-3 दिसांनी ते वाजेतात, तांकां परत येन दिसतात गोंयांत. नॉर्मली गोंयकार दुसरे कडेन, तुमी बायल मनीस, तुमी खंय नागालँड आनी खंय खंय तुमी वचून पोस्टींग केलां. सो तुमकां कितें कसो अनुभव? तुका सगळे लोक अशें म्हणटाले ना, तुका असो एक टायम येतलो की तुका लिवे वयल्यान परते कामाक वचपाक बेजार येतलो, घरा रावूशें दिसतलें. अँड आय डीड नॉट फायंड इट. केन्नाच जालें ना, बिकॉज इट वॉज सच एन एक्सायटींग जॉब टू डू. आतां मे बी इट इज अ पर्सनॅलिटी थिंग, मे बी इट इज अडॅप्टेबिलिटी, आय डोंट नो. कारण म्हाका नुस्तें जाय किंवा ना म्हाका तें नाल्लाचें जेवण जाय वॉज नॉट देर, बिकॉज द आर्मी हॅज अ व्हेरी रिच कल्चर ऑफ इट्स ओन. सो इफ यू अडॅप्ट टू इट, इट्स हेवन ऑन अर्थ. तुम्ही युनिफॉर्म घाला, you worked in the defense services. After your discharge from the services, after your retirement from your services, परत आयला. Uniform to civil life, how was it, your transition from the Again, it wasn't tough. I will again say probably it is adaptability to different work environments. That now last 3 years I've been working as a junior resident in IPHB, and there I did not wear my ranks, but while I was in the army I was definitely wearing my rank. Uniform miss करता. जेन्ना once you retire तेन्ना तुका कळना की बाबा how much you're going to miss it. After everything is over न्ही, तुजो application घालता, application is processed and it goes through and everything is fine, and you're like fine, now I'm going to give up my everything. That ID card असता तुजो एक, तो ID card जेन्ना तूं दिता न्ही, सबमीट करता तुजे सीओ कडेन, वायट दिसना. तुका अशें दिसता की म्हणजे कात काडून दिल्ल्या भशेन. तुका अशें दिसता की हे आयडी कार्ड ना जाल्यार म्हजी आयडेंटिटी कितें, कोण हांव. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यानी कंटिन्यू करपा जातालें, पूण आय चोज टू क्विट बिकॉज आय फेल्ट दॅट जेन्ना आय एम नॉट गिविंग 100% न्ही, आय कांट एक्सपेक्ट दॅट कायंड ऑफ रिस्पेक्ट बॅक. आनी आय गॉट लॉट ऑफ रिस्पेक्ट वेन आय वॉज इन दी आर्मी. केन्ना कॅलॅमिटी जाता, फ्लड्स जातात, अर्थक्वेक्स जातात, तेन्ना आर्मी swings into action. आणि तेन्ना आर्मी मेडिकल कोर ऑल्सो गोज, तांचे मेडिकल कॅम्प लागता. तुमकां असो कितें अनुभव? एज सच देर वॉज नो मास कॅज्युअलिटी. जे खंय हांव पोस्टेड आशिल्लें तेन्ना मास कॅज्युअलिटी नाशिल्ली, बट देर वॉज वन्स दॅट इट हॅपन दॅट एंड इट वॉज नॉट इट वॉज ओनली वन कॅज्युअलिटी, फक्त आमीच आशिल्ली, वेर इन huge truck with a lot of which was carrying a lot of saman, and it was in Nagaland again. It toppled down and to manis padlo, and he had a pretty bad injuries, so we helped in evacuation. I had helped in the evacuation and first aid care and everything. The patient survived with all the injuries, which was a good thing. पहिलेच फावटी तुम्ही आर्मीन जॉईन जावपाक तुमची इच्छा घरच्यां कडेन परगट आयली, तेन्ना तुमकां कितें आडमेळी आयली काय आयली ना? So I come from a very nationalist background family as such. My grandfather being a freedom fighter, anik again everybody in the family is also into this na desh ke liye ladenge kind of a thing. ज्याचे स्वप्न
आशिल्लें तें कोणें तरी बाबा देशाच्या सेवेन वचचें तें तुवें पूर्ण केलें तें बरे भशेन कर लायक दॅट वॉज. लश्करांत आनी लश्करी वैजकी मळार करियर करपाचो विचार करपी तरणाट्यांक तुमचो कितें संदेश? It is a beautiful career option. You should go ahead with it. And very rewarding, whether it is short service or whether it is permanent commission. You are only gaining from the institution, the defense forces, army, navy, air force, irrespective. When you're going, the best जे म्हणटा तुका skill that you can take is एक तर you have to be good at your technical knowledge, whichever you are going in. And be a good human being first of all, and lastly be adaptable. जे तुझ्या समोर येता ताका ओपन मायंडान गो अहेड विथ इट, एंड एवरीथिंग इज परफेक्ट. बरें दिसलें तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले आनी आमच्या आयकुप्यांक बऱ्यो बऱ्यो खबरी सांगल्यो, तुमचे अनुभव सांगले. Thank you. तुमकां आकाशवाणीचे वतीन देव बरें करूं. थँक्यू सो मच. आयच्यो वीर जवान मेजर डॉक्टर पद्मिनी प्रभुदेसाय. तांचेकडे उलयताले श्री जॉन आगियार. वीर जवान संकल्पना श्री जॉन आगियार. प्रस्तुती उषा योगराज नाईक. निर्मिती पालो डॉक्टर साईश देशपांडे. कार्यक्रम अधिकारी दामोदर आठलेकर आणि संजय पुनाळेकर. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो कार्यावळी आता ऐकात आमच्या युट्यूब चॅनलाचेर FM रेनबो गोवा. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.